ताचेशी आमी आयल्यान आमकाय खरे जिवीत मेळटले म्हूण देव वासयता. जशे पावस आनी बरफ मोड बातां पडटात आनी बेश्टी परतून चडना, भंगर ओंप्यांक बीं आनी जेवतल्यांक जेवण दिवन जमीन शिंपतात आनी सुफळ करतात आनी केरलायतात. तशेंच म्हज्या तोंडांतलें भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी परतून येना. भगर म्हजी खुशी पाळटा आनी हांवें करूंक फर्मायलां तें शांती पावयता. देवाचें उतर हें.
सगळीं ताचे सगळे जिविताय कुटूंब आमचे मागणे दोन नायक सर्वेस्पर आमचे बापा क्रिस्ता आमच्या सोमया भगी पेटलोल्यो वाती आमच्या हातांनी दोरून आमचो बावार आमी जिवो कुरता सोयतनान आमी पाठ कुरता म्हूण आमी सोबे माजार सांगूंक दिता आनी दुसरे वाटेन त्रियेक देवाचेर आमचो बावार तिरायता सर्वेस्वरा देवा आमचे बापा हे पवित्र राती आमी तुजी भुरगीं जागरण करता अजापांनी तुवें आमकां रचलें आनी अदीक व्हडा अजापांनी तुवें आमकां सोरयलें असो आमी आज हे जागरणेंत तीन भाशे काळजान उगडास करता तो कबाळेन आमकां कबाळेन आमकां पाव आनी ह्या उदकाचेर तुजो आशिर्वाद आमी घातलो आमच्या कुडींक जिवीत जीव बरोवंक आनी त्यो नितळ करूंक तुजे खातीरचो उपाय कसो तुवें उदक रचलें कित्याक म्हणल्यार उदका वरवीं तुजे पर्जेक तुवें गुलामपणांत सैतानांत तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या कामांक तुमी पाठ करतात आनी सगळ्या ताच्या बुलवण्याक तुमी पाठ करतात सगळे जाणा बापाक सरकारान तुमच्या रचनाक तुमी सत मानतात जेजो क्रिस्ताचो एकलोच पूत कार्मेलितान जल्मलो ताणें कश्ट मरण सोंसलीं आनी ताका निधी पिलो तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवन जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला हें आमच्या सुम्याक तुमी सत मानतात बापा आनी पुतान उपजवल्ल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्याक तुमी सत मानतात कातोलीक पवीत सभेक भक्तांचो एकठांय पदकाचें भोगसणी कुडीचें पुनर्जिवनपण आनी शास्त्रांचें जिवीत तुमी सत मानतात तर आतां आमकां उदकान आनी पवित्र आत्म्यान नवो जल्म दिला आनी पदकाचें भोगसणें आमकां दिलां कसो पवित्र देव आमच्या सुम्या जेजो क्रिस्ताचो बाप आमा समेस्तांक शास्त्रांच्या जिविताक आपल्या मोगान मोगान सांबाळो जेजो क्रिस्ता आमच्या हांव वाव जिब्या उदका Oh,
देवा एका वो जपाचा संस्कारांचो तुवें आमकां तुज्या कोश्टां बरना सवग्रास करून दवरला. तो तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र पुटांची भक्ती करून कन्या भरवी सांबनासतना तुजे सरपणीचो फोड आमकां भोगून पावो कर. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय शासनांच्या शासनांत.